पयर दिवाळी जाली आनी सरकारान एलपीजी सिलिंडराचे रेट वाडोवन कितलेशे लोकांची दिवाळी वाट लायली. काल पाडवो जालो. मडगांव कितल्याश्या जाग्याचेर लायट नाशिल्ली. खुबदां लायट वचून काल आयल्या, 5 10 12 तरी गेले आनी आयले. लोकांचो पाडवो सेलिब्रेट करपाक लोकांक खूब त्रास जालो काल. आज 3 तारीख. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान आज पावर शटडावन अनावन्स केला आनी आज आमची भाऊबीज. ही भाऊबीज म्हणटी परंपरा कितलीशी वर्सां जाली मडगांवकार आनी गोंयकार सेलिब्रेट करता आनी मडगांवान तर बरे मोठे तरेन सेलिब्रेट करता. एक भाव एका भयणीगेर वता आनी हो सण सेलिब्रेट जाता. पूण आज कितलेशे घरांनी मडगांवान लायट ना, हें पळोवन खूब वायट दिसता. हो जो पावर शटडावन आसा तो फुडल्या आठवड्याक घेतल्यार जातालो, तो आजूच घेवपाक जाय असो नाशिल्लो, पूण तांच्यांनी तो आजूच घेतलो. कित्याक तें म्हाका खबर ना. म्हाका समजना हो सरकार गोंयकारांक आनी मडगांवकारांक फेस्टिवल सेलिब्रेट कित्याक सारकें करपाक दिना. तो दिवाळी ते आज भाऊबीज लोकांक त्रास जायत आसा. आनी हे एक्चुअली खरें म्हळ्यार इशू आमी काडपाचो न्ही, हो इशू काडपाचो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हांनी. तो मागीर कावन्सिलर आसूं नाजाल्यार एमएलए आसूं, तांच्यांनी हो इशू तेन्नाच काडपाचो जेन्ना अनावन्समेंट जाल्ली. 3-4 दीस पयलीं सांगिल्लें की पावर शटडावन आज जातलो म्हणून, जाल्यार तांच्यांनी हो फुडें कित्याक व्हेलो ना? कोणाक काय कितें पडून गेल्लें ना काय कितें हें म्हाका समजना. हांव तांचे कडेन मागता की घरा पुरतें आनी फॅमिली पुरतें रावचें न्ही आनी तांच्यांनी मातशें लोकांचें हाजे बद्दल चिंतचें, स्पेशली ड्युरींग फेस्टिवल टायम्स. हांव सकाळच्यान पावर मिनिस्टराकूय फोन करपाक ट्राय करता आनी तांचो म्हाका फोन लागना, पूण हांव ट्राय करत रावतलो की बाबा हो शटडावन मातसो तांच्यांनी जाता तितले बेगीन सोंपोवचो आनी लोकांक हो फेस्टिवल सेलिब्रेट करपाक दिवचो म्हणून. आनी हांव सगळे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हा कडेनूय मागता आनी मिनिस्टरा कडेनूय मागता की फुडें फ्युचरान अशे फेस्टिवलाच्या टायमार लोकांक त्रास दिवचे न्ही. अशे त्रास लोकांक फेस्टिवलाच्या टायमार मडगांवकारांक आनी गोंयांक तरी जावपाक जायना.